विश्व कोंकणी वाहिनींतू सर्व वीक्षकांक आत्मीय स्वागत आणि नमस्कार. आमगेले अनेक प्रेरणादायक उपाख्यानांतू आजी एक अद्भुत कलाकारांक तुमगेले द्राक संदर्शन घेवच्याक आम्ही वत आसाची. हांगेले इंट्रेस्ट म्हळ्यारी एक पारंपरिक टँजर आर्ट भारी चंद पळोवच्याक ते आर्ट तयार करचे आणि क्विल्ट्स म्हळ्यारी गोद्दोडी असे बेड स्प्रेड एक नमूने बेड स्प्रेडशी सन्न सन्न अंगाले चंद चंद अंगाल कट करून जॉइंट करून शिवोवचे ते एक हांगेले हॉबी. मागिरी गार्डनिंग हांकां मस्त इंट्रेस्ट आसा तेवूय एक हॉबी. तशें हांकां मस्त नमुन्याचे इंट्रेस्टाचे हांगेले प्रवासा काणी आतां आनी आमगेल्या संदर्शना सांगचे आसाची. मागीर एक कसं म्हळ्यार विशेष म्हळ्यारी जातक पळोवचे. कोणाक एक जातकाची इंट्रेस्ट आसचे भारी उणे. एक कलाविदे श्रीमती रूपा कामत आज आमगेलो आसाची. हांकां एक जातक पळोवच्यान तरी मस्त इंट्रेस्ट आसा. अनेक विशेष म्हळ्यारी हांनी मणिपाला लागीं केपी नगर आनी लक्ष्मींद्र नगर आणि VP नगर म्हळ्यार जाग्यार हांणी राबून आसतना ते रस्त्यारी जनान पुराय कोयर उडोवचे आणि गलीज करून घालचे. ते हांनी इनिशिएटिव्ह घेवन एक NGOशी आंगेलेची आदवेर सूर करून ते नमनगरा म्हळ्याले एक इनिशिएटिव्ह घेवन NGO करून सक्सेसफुली यशस्वी जावन ते हांगेल काम करून हांगेल गांव क्लीन स्वच्छ जावन अशी तशी हांणी मस्त प्रयत्न केलेले आसा. येया हांगेल असल पुराय मस्त नमुन्याचे कार्यक्रम हांगेल प्रवास ते काणी आतां हांगेला उल्लोन आमी आयकुया. सजपश फुडें आमगेले रूपा कामत हांकां आमगेल वाहिनींतू स्वागत करता आणि नमस्कार. नमस्कार. हांगेल एक सान परिचय दिवका जाल्यारी हांगेल पतिदेव श्री K रवींद्र कामत निवृत्त बँक अधिकारी आणि हांकां दोग जन सुपुत्र दोगय डॉक्टर राजेश आणि डॉक्टर रोहन. रूपा तुका आमगेल वाहिनींतू वापस हांव स्वागत करता. धन्यवाद. नमस्कार. पळय तुगेले आर्ट करचे कला भार एक अप्रूप इतले चंद. सो ते तुम्ही करतना ते 18th सेंचुरीचे आर्ट ब्युटिफुल ते तुका तांतू आर्टांतू कशी तुमगेले इंट्रेस्ट आयले आणि ते कनेक्शन कशी जाल्ले म्हण आमकां एक सांगता वय सुरवे चुकून. सान दोकून ड्रॉइंगांत इंट्रस्ट. ओके. होय फूड न्ही विंगड एंटरटेनमेंट म्हण ना पळय चेडवांक स्कुलार रज आसतना आमगेले मंगळूरांत हुड गेलेला हांव. ते BG मोहम्मद आले क्लास आस म्हण मेला अम्मा कळल्या. सो अक्टोबर रजेंतू एप्रिल मेंतू रजेंतू घरकಡೆ चेडू बोर न्हू जॉइंट फॅमिली न्हू चेडवांक कसनेपुणी डायवर्शन आसका म्हण आमकां ते स्कुला पेटयत आशिल्ला. सो दनपारा 2-5 थंय ते क्लासा वचून फायन आर्ट्स स्केचिंग कलरिंग पुरात आमी शिकिलीच. तेन्ना गोतना हें तेंजर आनी पुरा म्हणून 70सांतू हें आनी आसूं म्हूण गोतना कडेक ते शिकून कसं पेंटिंग त्यांनी सुरे स्केचिंग दोन स्टार्ट करताची आणि एक दिसांत 1 घंट्यान त्यांनी कसं नाही जायना वर्स गटले गेल्याचे आमी. सो फायन आर्ट्सांतलो मस्त चारकोल पेंटिंग पेन्सिल स्केच शेडिंग इंडियन इंक निब वर्क ते पुरा कोर्न आशिल्लीच. कडेक वरलेल्यान वॉटर कलर करचे पळोवन घरकड बसून करत आशिल्लीची. सिनेमा TV म्हूण पुरो ना नव्हते मस्त. सो आमकां हॉबीज म्हणूचे आमी वाजूचे पेंटिंग करचे पुरा कोर्न आशिल्लीच. कडे वारडीक जावन 20 वर्स नंतर एक दीस मला काल फोन येयलो. डॉक्टर शेट्टी बायल एकली शशी शेट्टी म्हूण सांगून शिकयता तूं येवन मंगळूरा आमगे ते येवन राबून कसं म्हूण शिक तंजावूर आर्ट म्हणून भांगराचे न्ही पुरा करता म्हूण. तशें हांव तिगेल्या वचून 4 दीस थंय राबून आमकां स्केचिंग आनी गोत्त आशिल्ली मी ती मस्त टायम गेली. म्हळ्यार चेडू कॉलेजा वतल स्कुला वतल चेडू आसतना घर सोडून राबोवंकय जायना आशिल्लें. सो राबून तेन्ना शिकून हांवें केलेलें 2 पेंटींग तिगेल्या शिकली.
ताजे नंतर म्हाका दिसलें हें ट्रेडिशनल करचे बदलाक राजस्थानी आर्टारी पुरा जरी भांगरा वर्क करीत न्हय म्हण तशें हांव स्टार्ट केलें. तुगेले इंटरेस्ट आरी तुवें आनीक डेव्हलप करून केलेलें. व्हेरी नायस. आतां एक मास्टर पीस तांजावूर आर्ट तयार करपाक जाल्यार ते कशी ताजी प्रोसेस एक सांगीत की. वय हांव हांगा हाडला हें बोर्डार दोकून स्टार्ट करता प्लायवूड घेवन कॅनवास करून प्लायवूड वय वय अशी स्केच घालून ताजेर फातर अंडसून फुडें कलरान आनी सेमी प्रेशियस स्टोन्स घालचे आशिल्ले. आतां अशीच ग्लास पीस कलर्ड मेळटा तें घालून ताजेर मक वर्क म्हूण करून कडेक कलरींग करता आमी. कलरींग करून कडेक भांगरा फॉयल अंडशी ताची भांगरा फॉयल अंडसून ओहो पुणे हें बद भांगर भांगरा फॉयल फॉयल आनी हें किरू वय तो किरू किरू भारी हेंचे आंडाळ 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 पिक्चर तशी करून फिनिश करून अशी जातर कडे फ्रेम घालताची कंप्लीट जातर. ग्लास न्ही ग्लास घालूस की वय ग्लास घालून करका जाता धूळ मागीर फ्रेमा घालचे वय मागीर फ्रेमा घालचे इतले जाता आनी हाका फ्रेम घालका घालका. सो तें एक लेंथी प्रोसिजर पेशन्स आसका. वय बा वय वय वय. सो एक पेंट करचे एक दीस भितर एक वार भितर न्ही जायना आनी आमी ग्रहणी म्हणटना घरा काम रांदप बामणो चेडू म्हणटना 15-20 दिसा भितर छान एक पिक्चर जाता जाता जाता. तशी कितले मस्त केला की आमी दोळका एक 300 कोर नासका. प्रदर्शन जो कसले केला ना एक्झिबिशन ना कसले ना मागीर हांका कोणाक शिकयला की चेडवांक वय मेगेल्या की कोण शिको येताची तांकां हे बेजिक्स गोतसवे म्हूण निमगीता हांव काही गोतना जाल्यार करू बारीक कश्ट जाता. बेजिक्स ड्रॉ करच्याक ब्रश धरच्याक पुरो गोतना म्हूण जाल्यार कश्ट जाता वय मागीर आमी पुरो करून दिवका जाता. पर्सनल सॅटिस्फॅक्शन आसना जाल्यार हांव करून दिवन कसो प्रयोजन. तशी तुमकां गोतस जाल्यार हांव शिकयता म्हणटा येताची दनपारा अड्डेस तकोन 5 थंय की क्लास बैसून वय करून वताची. जावे तो व्हेरी नायस. तुगेले टायम लायक जावन इनवॉल्व जाता वय. आनी तशी तुवें गोद्दोडी करताची म्हणून कसं ते वय मेगेले खंय सुरू जाले ते एक सून डेल्लीची हाके तिणें म्हाका डेल्ली दोकोन क्विल्ट्स हाडून दिले थंय शिंयाक पुरा घालच्याक मांचारी पांगुरूक पुरा क्विल्ट्स यूज करताची म्हूण आमी तशी शीन आतील गांव न्हू जाल्यार त्या पळयतना खुशी जाली म्हाका. हांव गेल्यार कुडको जॉयंट कोन केला म्हूण सांगून सो मेगेल्या की हांव शिवयत चोळयो शिवोवचे लंग शिवोवचे चेडवाल गवन शिवोवचे पुरो आशिल्ले म्हूण हांव गेल्यार चंद चंद कुडकी उडोवच्या मन नातील दवरलेली 1100 आशिल्ले. सो तें पुरो जॉयंट कोन हांव म्हाका मात्र मध्य फायब्रो फिल्ल आनी घालना म्हळ्यार हांगा शाक न्हू पांगुरच्या आनी अगतीना बेड स्प्रेडशी केला तसो हांव करून हाडला. पूण लवली लवली ब्युटिफूल लायक कलर कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशनार करून ह्या वयल्यान ते थ्रेड मागीर घाललेले थ्रेड मागीर घाललेले अशी सुरेशी वयता आमी ताजे वयर कडेक थ्रेड घालताची. हो कंप्लीट जाता मागीर थ्रेड घालचे सुरेख कसं नाही आसना पीसस जॉयंट करून कलर स्कीम एडजस्ट करून हॉड करचे जॉयंट करून मेशिनारी मागीर मागशी एक अवंगल दवरता 5 मीटर अवंगल जॉयंट करून तितले हॉड मस्त टाइम लागता की म्हणून जाता मस्त टाइम लागता एक करतना साधारण कितले नाही आम्ही म्हळ्यार प्रोफेशनल्स नाही न्हू मार्केटिंग करना न्हू त्यामुळे ते अर्जन्सी ना खुद का टाइमपास स्वतः इंटरेस्ट सो आमगेल पुरसत तेर करचे असं जाल्यार इथे एक आर्टची हांव म्हाका जाय आशिल्ले कोण एप्रिशिएट करता फ्रेंड्स भयण्यो पुरो आसा तांकां एका गिफ्ट करता तशी मस्त केला. ओके ओके व्हेरी नायस. तूं शिवणे क्लास म्हळ्यार कटिंग क्लासाक वता आशिल्लो ना बा लंग पुरो शिवोवचे मेगेली एक भयणी वता आशिल्ली ती म्हाका पेपर कटिंग करून दिलेले तिणें चोळयेचे मरडीजोच पुढे तिणें कंचकी कटिंग क्लासा वचून केला म्हूण सांगून सो तिणें म्हाका हांव म्हणलें म्हाका एक चोळी शिवोवची कशी म्हूण सांग
हांव गेल्यार अशेशी दवरून करता म्हण तेंचे हांव ओ 40 म्हाका न्ही मेळ्ळेची मेजरमेंट मेजरमेंट आतां पेपर कटिंग कोण दितले मेळ्ळेची सो तांगेला थोडे पूण स्टिचिंग बेसिक नॉलेज आसू का मशीन मशीन मारचे शिकली तशी ब्लाउज पर अशी त्या नॉलेज आशिल्ला ना तर गोद्दोडी गोद्दोडी करूं जाता तुका चित्रकला हें करच्याक लायक की खुशी की गोद्दोड करतना मना खुशी दिसची पेंटिंग मेगेल फर्स्ट पॅशन ओके जाल्यार एक एक विषय करत गेल्यार कडे बेकास येता खंयचे एक सेम करतना मोनोटोनस जाता तेन्ना आमी हांतो हात घालचे या कोण पूर जाता ना पेंटिंग करचे तशी हे चेडू सಣ್ಣ आसतना केला की घरकडे करच्या सूर केला ना हांव म्हळें न्हय वाडी जावन 20 वर्स नंतर चेडू व्हड जाल्याची मेडिकला जॉइन जाल्याची दोगे चेडू मेडिकल शिकलींची डॉक्टर शिकलींची तशी तेन्ना टाइम आशिल्ले लायक हजवेर युटिलायज केले आनी हांव म्हगेलो टाइम मॅनेज करतशिली रांदपाक कापी खाण जेवणाक आनी ताका आनी भात दिवच्यान फर्स्ट त्या कोण टेबलार दवरतशिली नाल्यार तुगेलो हॉबी म्हूण आमकां उपास घालना गो म्हणटा न्हय सो तें फर्स्ट करतशिली त्या केला मात्र तुगेलो काम करूंक टायम जाता ते सकाळी जाता म्हगेलो तशी तुगेलो गार्डनिंगान कसं की नर्सरी कोण तू झाड्डू कोण म्हगेलो अण्णा ते आसतना दोकोन मस्त गार्डनिंग गुलाशांचे झाड हें तें पुरा मेंटेन करतशिली पेंडी हें तें पुरा कुसोन घालचे ग्राफ्ट करना आशिल्ली जाल्यार मस्त आशिल्लें जड्डू वोवचे गार्डनाचे एक आशिल्लें सो आमगेले घर म्हणटा जागच न्हय क्रोटन वयले कडेक कोलियास वयले कडेक बेगोनियास काय 85 वेरायटी आशिल्ली म्हगेले सो त्या खंय गेल्यार झाडां पळयलें कुडले अट्रॅक्शन नर्सरी जावचे घेवचे करचे पुरा केले त्या कडेक आमगेल घर कडेन दवरलेले कडेन एक उत्तरायण दक्षिणायन वत पडतना चट्टी शिफ्ट करपा जाता आशिल्ली त्या आजी दूख सूर जालें म्हाका म्हगेलो चेड आशिल्ली करूंक जाल्यार दूख सूर जाता कडेन तें उणी करून येयलें हांव तो डॉक्टर म्हणलो तें वांच्याकनच तेन्ना मात दुखी राबता म्हूण सो त्यात मस्त उणी केला जाल्यार ग्रीनरी म्हाका आय एम सो फॉन्ड ऑफ ग्रीनरी सो घरा येदोर एक गार्डन आसल्यार आनंद तितलें मेंटेन कोन्न येयलें आनी तुळस मस्त घेवन व्हरता पुरा जण तुळस देवा घालूक आणि तुळशी हवय भारी म्हणटाची म्हण तशी त्या वैशाखांत आनी कश्ट जाता 2-3 घंटे उदक घालका आनी जाता जाल्यार हांव करता कसं न्ही आमकां काम कसं लायक कशी आता गार्डनिंग आशिल्लें ना इट्स अ कायंड ऑफ थेरपी म्हणटाच नाही तुका फिजिकली तुका ऍक्टिव्हिटीज आसता न्हय बागसुका लॉनान आशिल्लो वीड्स काडका मेंटेन करका पुरा खंयचे एक विशय आसचे प्रकार आसल्यार मात चंद न्हय रान अशें वाडल्यार कसं नाही काम म्हूण बसल्यार कसले नाही तुका प्रीत आशिल्लें तेन्ना तूं करता तेंची ते करू काम म्हणल्यार काम नाही म्हण जाल्यार हॉबी करेक्ट तशें गार्डनिंगान कर न्हू तू कसले पाठ शिकिल्स की गार्डनिंग म्हळ्यार कसं गोतूस हांव करता कशी म्हळ्यार आमी गार्डनिंगा पेस्टिसायड्स आनी घालना हांव ऑर्गॅनिक नाही दासवाळाक आनी कीड येता लॉनाक आनी वाळती खाता म्हण जाल्यार वखदाण घालचे ते पुरा करय न्ही हांव गार्डन दासवाळांनी पुरा कट करचे एफिड्स आनी आयल्यार ते हातान पुरा स्प्रे मारून उद्दां मारून काडचे पुरा कोरून पेस्टिसायड घालना न्हय जाल्यार पुरान म्हणे बटरफ्लाय आनी पक्षी येताचे ब्युटिफूल आनी लॉनार आशिल्ली कीड कवच्याकय पक्षी येता तू वखद घाल्यार तांकां पॉयझन जाता पॉयझन जाता सो मेगेल गार्डन ग्रीन फूल पुरा जाता जाल्यार कीड ना वंडरफूल तुगेल ते झाड्डान तू फुल्ला झाड्डू मात्र की विंगड कसले कशी पुरे कसले आसवे नाही मागशी तोट न्हय पापड माड्डी माड्डे तुगेले ते पुरे तुका पळोवपा पडटा मिरया वाली आंब्या रूख चिकू रूख जीव कडगे रूख
दालचिनी रूक लवंगा झाड वयला लवंग जाता येऊ का एक पटी पयर ते लिंबिया रूक आशिल्लो कंडापटे लिंबी वांटच्यो पूर नेबर सांग पूण गेल्लो मात तशी पुराव जाग असताना यूज करचे देवान दिला सो ते शिकील पाठ कसं म्हळारी नेचराक तू एब्यूज करना जाल्यार तू वखदनी घाल पळय तांणी सांगताच पेस्टिसायड घाल हें करी म्हूण घालूनच जा आमगेर स्मॉल स्केल न्हू हांव गद्द्या विशय म्हणचे न्हय हॉट स्केलार घाल का पडटा आमगेर घरांत वखद हाण घाल नाकाची मॅटर नीदर कॅन बी क्रिएटेड नॉर कॅन बी डिस्ट्रॉयड इट चेंजेस फ्रॉम वन फॉर्म टू दी अदर मातयें वता मातयें दोकोन आतां माड्ड्याक तुमी सगळो दीस फिनायल घालून उद्दा भायर उडयल्या माड्ड्या घाल्या नारला दोकोन आमकां येता ते सो केमिकल्स हांव यूज करना आमगेर घर कडेन फिनायल येना असं नाही ना ताजे बदलाक कसल्या घाल का फिनायल नाल पुटा दवन पुशिल्या पावना हांवें ग्रेट थॉट फिनायल कसल्या यूज करता तुमी म्हणच्या जनाक करेक्ट व्हेरी नायस हेल्थ राबता समाजी क्लीन दवरचे ते एक इम्पॉर्टंट क्लीन दवर का तितलेच सो हांव यूज करना केमिकल्स जावेत गुड आयडिया आनी तशीच आता एस्ट्रोलॉजीन तू तुमकां मस्त इंटरेस्ट त्यामुळे ते टायमार येवन राबताची शिकयतल्या शिकयत गांवां तुगेल अंत भितर योग आसा म्हण म्हणेल मी शोभा नायक म्हणून तिका आमी सुवर्णक म्हणटाची तुगेलें जातक पळोवन ती हांव चमकलेली अशीच मेल फ्रेंडान म्हणलें ती जातक पळयत गो तूं दाखय म्हणून ती गेल्या चमकलेली तेन्ना तिकडे उलयत म्हणलेली तुका निपुण योग आसा तुका शिकयता हांव म्हणून तशें आमगेले घर कडेन 4-5 जाण इंट्रस्टेड जन येवन आमी कितली वर्स हांव शिकल्या जाल्यार ते परफेक्ट सायन्स न्हय म्हूण कळ्ळां म्हाका त्या म्हळ्यार आता 2+2 एनीवेर इन द वर्ल्ड इज 4 करेक्ट कळ्ळो आता आमी जवळ दोगांय जाल्लेले टायम सेम जातक सेम लग्न सेम ट्विन सिस्टर हय जाल्यार आमगे लायफ विंगड सो ज्योतिशांत तुका एक्सप्लेनेशन आसवा सेम जातक सो जातक जाल्यार टायम चेडून आसना खंय न्हय जातक टायम चेडून आसल्यार जातक सेम ना लग्न 2.5 घंटा एक पट लग्न चेंज जाता ते चेंज जायनी 10 मिनिटाचे चेडून म्हाका मेल बहिणी 10 मिनिटां नाही ते 10 मिनिटांत लग्न चेंज जाल्यार जातक चेंज जाता चेंज जायनी सेम लग्न पुरा सेम कसा नाही चेडून ना मागीर कृष्णमूर्ती पद्दती म्हूण एक आसा तांत भितर तांणी एक 30 डिग्रीची एक हें आसना राशी तांणी मागीर कट्ट कोरन सब लॉर्ड म्हूण कोरन तांत भितर ಸ್ವಲ್ಪ एक्सप्लेनेशन आसा ते केपी सिस्टम आमी शिकलीच तांत आसा सब लॉर्ड कोण तुगेला लग्नाचे ताजे प्रकार चेंज जाता वय ते जातक म्हळ्यार ते बृहत जातक ते शिकून एंड जावचे ना आळ आसा मस्त डीप आसा जाल्यार सुपरफिशियल तितले पुरा गोत आसा अशीची पंचांग पळोवच्या गोत आसा तुका सप्तम अष्टम 7.5 कशें चलता तितलें शिवाय प्रेडिक्शनांत हांव ना परफेक्ट हय त्यामुळे तू एवरी डे घेवचे एक्शन करेक्ट जावन रिएक्शन येता सो तुका एक वर्डीक जावन एक बामण कसलो नमुना मेळ्ळा तागेल्या तू कशें चलता ताजे प्रकार तुगे लायफ चेंज जाता चेडू कशें चलता ताजे प्रकार चेंज जाता मोग केल्यार एक नमुनो लढाई मारल्यार एक नमुनो सो इट ऑल एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन यू येस ट्रू एव्हरी ऍक्शन हॅज गॉट इक्वल अँड ऑपोजिट रिएक्शन आम्ही शिकली नव्हते इट अप्लायज टू एव्हरी डे लाईफ सो ताजे प्रकार तुगेले चेंज जाता डेस्टिनी चेंज जाता म्हणून जाता लढाई मारल्यार एक डेस्टिनी मोग केल्यार एक डेस्टिनी नाही सो जातक इज ओनली 50% खंडित द रेस्ट इज युअर रिएक्शन बट स्टील तुका ते हॉबी नाही हॉबी नाही ते आता ती एक कळली कसं म्हणल्यार तू ब्लड रिपोर्ट घेवन येता पळय तुगेले ब्लड टेस्ट दिवन तांतू भितर तू लिपीड प्रोफाईल करता अन्य कसं पुरा करता तांतू भितर त्या समना ह्या समस ह्या समना ताका समज हांव तू त्या खावच्यान ह्या खावच्यान एक्सरसाइज कर तेंच हें जातक म्हळ्यार पूण तुगेले पास्ट लायफाचे फल हय ते आमी तुका असल बामण मेळटा असल आनंद मेळटा असल चेडूं जाता असल घर असल एज्युकेशन त्या एक वय म्हणून गता
सो तुका केद नसतरी आतां तुका जेनेटिकली प्रिडिस्पोज म्हगेल अम्मा आशिल्ले आमगेल फॅमिलीन तसं म्हणाच तशी तू हेरिडिटरी हेरिडिटरी तशी ಎಂತ ತಂತು सो तुका मेळतले असले तुका जेवचे असले तुगेल घर असल कडेन कळता तरी तू ताक करेक्ट जावन चल का जाता तुझे आता तू शुगर तुगेल चड आसा तू स्वीट खावची उणी कर म्हळ्यार करना सो तुका मेळचे चर्चे बामूण मेळता तांतू कळता तांतू कळता तुका चेरडू जातली दैत्याकार चंद चेरडू चांग चेरडू चांग नत्तील चेरडू पुरा तांतू कळता ते कळली म्हळ कुडले शी वाईट जाव का म्हण ना तक तक तू चेंज चेंज तितले कळला म्हाका ते सांगू पळयता जनाक मेळची आसा आतां पळय तुका एक जागो तुका मंगळुरान तुगेलो जागो असलो तांतू तुका तू एक घर बांदता ते चंद कोण दवरचे गलीज कोण दवरचे पुरो तुगेलो आतां आसना करेक्ट सो एवरीथिंग इज इन युअर हँड जाऊ का म्हणना वाईट जाऊ का म्हणना 7:30 काही शनी 7:30 काही म्हणतात वाईट जाऊच्या ना तंतू इट्स अप टू अस सो जात मेळी कुडले पुराणान यो चांग काम केला चांग फल तशें म्हणटा पळय थिंकिंग पॉझिटिव्ह करेक्ट सो जातक प्रेडिक्शन एक म्हणटाची हॅपीनेस इज इनसाइड यू न्हय सो आम्ही हे समजायला समजा सूख म्हळ्यार एक बुकार बरोवन आसची काय एक मना आसची काय दोन्ही कडेन आसची काय करेक्ट वस्त अंतुना सामान अंतुना परफेक्ट आनी एक तुगेली इंटरेस्टिंग रूपा तुमगेल घराल्या पुरे जन कोयर उडोवन पुरो वता आशिल्ली ते मात्र 97 तो आम्ही पळयतना तेन्ना मस्त डेव्हलप जाय न्ही सिंगल रोड पुरा जाल्यार सांगू लज्जी करता पुरा रोडार सुण्यान विर्का पुरा जनाले निम्ಗೆಲ್ಲ ಹೌದು ಎಂತ ಮಾಡುದು ಕಸ ಕೊಂಡೋಗೋದು ಸಿಸ್ಟಮ್ ಇಲ್ಲ ಪುರಾಣ 20 ಸಿಸ್ಟಮ್ ನಾ 20 सेंट्स जागो पुरा जनाक माड्डे गिड्डेस थंय कसन की उडयाची प्लास्टिक आपस धुवन तरकारी अंगडी दियाची तेन्ना सांगू सुरू केला ऐकनीच कडेक ನಮ್ಮ ನಗರ म्हणून स्टार्ट कोरनु कोयर वरू येत तशिलेची जन दुड्ಡು दिना आशिल्लेची कलेक्शना भारी प्रॉब्लेम जात तशिले सो ताका हांव सांगले हांव कलेक्ट कोन्न दिता ते एक फेसिलिटी स्टार्ट कर का म्हणून बसून ती पळय ती गेल्या की म्हाका घेवन चमकली मेल जाव सो आय प्रॉमिस दॅट आय विल कलेक्ट द मनी अँड गिव म्हणून सो 3 कडे ते फेसिलिटी दिल्ले आमकां आनी पुरा घर कडे म्हयन्या 20 रुपये 6 महिन्याची एक पटी कलेक्ट करू येताची म्हणून सो ताका एक 60-70% जनाले हे आशिल्ले 30% जनाल सॉव खावन आमी पुरा नमुन्यार इट टेक्स ऑल सॉर्ट्स भारी कष्ट नी ಮುನ್ಸಿಪಾಲಿಟಿ ಇಲೆಕ್ಷನ್ ಏನ್ ನಿಲ್ತೀರಾ ಅಸಲ್ ಪುರಾ ಇಕ್ಕಲೆ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಬಿಸಾಡ್ತೇವೆ ಅಲ್ಲಿಂದ ಕೊಂಡೋಗಿ ಶಿಕಿಲ್ ಜನಾನ ಉಲ್ಲೋಚೆ 20 रुपये दिचार का ऐकनाची पुरा पळयला ते पयरार्थ ते म्युनिसिपालिटीच्या येवन तांगेल स्कीम स्टार्ट जातळ ते चल्लात मागीर कशी ओवरकम जाले ओवरकम नाही कोण दिताची तांगेला गेटा बोर्ड घालतशिले एक प्लास्टिकाची स्टिकर मारतशिलेची तांगेला दोकोन पुरा कलेक्ट करतशिले रेस्ट ऑफ द अदर्स हू डिडंट पे दे यूज्ड टू थ्रो काय करू जायना 100 जणांन उडोवच पिशी 30 जणांन उडयल्यार आमी आनी कसो करू जाता ऐकयनाची तेन्ना 20 रुपीज कितले वर्स चल्ली ते गार्बेज क्लिनिंग कलेक्ट गार्बेज कलेक्टिंग स्कीम ते केला आम्ही जावेत तुमगेले अर्थात 2 वर्ष दोकोन म्युनिसिपालिटीच्यान सांगले वी आर टेकिंग इट ओवर म्हणून ताजे नंतर राबली ते तुका आमी हांव एक सांगेते अ वुमन ऑफ एलिगन्स पर्पज अँड डिटर्मिनेशन खंडित पळय तुका कसन की रात्री न्हीद पडना जाल्यार ते कर का तूं म्हाका न्हीद पडना आशिल्ली ते कोयर पळोवन सो कड्यांनी म्हणलें ते सदां ते उल्लोच बदला कसान घेता ते करी म्हणलेली पळयतना मना रब्बना उलोवन रब्बना action is better than talk. Do something about it then if it affects you that much म्हणलेली very good action. आता हांव एक निमगूत जाला तुका साधारण नागरिकांनी आपणाले वातावरण क्लीन स्वच्छ दवरपाक जाय कसं करीत तांणी
तुमगेले सजेशन की वय तांगेल घरा अंगणांतू बाहेरी पुरा चढावत जण दवरताची जाल्यार मेगेली एक पॉइंट कसा म्हणल्यार फूट दवरल्यार आमकां फायदो नवा मलेरिया डेंगू येवचे आमकां नवा म्युनिसिपालिटी येतवा तांणी सांग मग आम्ही न्हू बोक्का सो आम्ही कोणाक फेवर करची न्ही चंदू कोण दवर आमगेले जागृती कितर करका जाता वय बा वय सुरवे त्या एक मात्यांक घेऊ का तू कोणाक विंगडाल खातीर नाही आमगेल कितरी आमी करचे तशी ते तांगेल घरा भायरी कितलो आसा 20 सेंट्स म्हळ्यार एक 80 फिटर नाही ते तुमगेले जाग्यार अशा पुरो थ्रू आउट साधारण मनशाक तशी ना न्हू नाही नाही ते तशें आलोचन करका ते तांगेल काम म्हळ्यार ते बय प्रत्येक विंगडाल वयर घालचे आमी ना ताप येवचे म्हाका न्हू मागीर मलेरिया येवचे आमकां न्हू बय बा आनी तांणी पुरा म्हणचे ते उद्दार राबून कसन उडोवन तांतू पुरा राबत न्हू बोंड उडोवन तशी ताजे निमित्त जाता म्हळ्यार सुरवे तांकां ते कारण तांचूय जयश्री हांव जना सांगतशील तुमगेल कोयरा आमकां इंट्रस्ट ना 20 सेंट्स जाग आसा तुमगेल खंय एक फोंड कोन तांतू आतां मेगेल हांव एक दीस कोयर दी न्ही तूं म्हणटा इतलो कितें जाता ना प्लास्टीक एक मात्र कितलें जाता तितलें आंगडी धुवन दिता आशिल्ली आतां कोयराचे येताचे आमगेल प्लास्टीक आतां ब्रेडा रॅपर दोन पुरा प्लास्टीक न्हू चिल्ल पुरा धरता आशिल्लीची आमी खंयचे आंगडी वताना हांव म्हणचे एक कॉम्पोस्ट पीट करायची माड्ड्या सारी जाता जळक्यांनी खेळल्यार ಎಂದ ದೂರ ದಕ್ಕಲ ಚಿಲ್ಲ ಹಂಗಲ್ಲ ದೂರ ದಕ್ಕಲ ಸುಂಟ ಸಾಲಿ जळक्या बॉड पुरा दिवन तुक्क दूर असो पुरो थंय उडयल्यांक तांकां लागीन अन्याक मनशा लागीन ओका वतन घाणी कडे हांव मेगेल जळक्याचे तेन्ना खात आशिल्लेची तांकां सांगचे आशिल्ले हेंची ना दक्केर इतडाय पांडला म्हणून पोंड काणो मेगेल घरकड पुरा मड्या म्हणा पुरयत आशिल्ला कितले बेस्ट दाखोडची मागीर तुमी बोन मिल म्हणून दूड दिवन घेताची करेक्ट वेस्ट ते ताजे बदला तुम्ही केला इट इज ऑल मॅन्युअर केळी कत्तरताची कारण दर्या भायर उडयता तांगेले घरा भायर कोच्यान घाल्या ना मुळाक केळीकच फूड ते मातये वटू मेळनो आमकां ते लायक मागीर तेच कॉम्पोस्ट पीट इतलो पुरो बुद्धंत आसा तुमी आतां तुमगेले कुटुंबा बद्दल आमकां एक सांगता वय तुगेले कुळार तुगेले बामणातंचे की चेडूं ಸ್ವಲ್ಪ एक विषय सांगतो हांव आनी मेल बामण कजिन्स आमी भावाले आनी भयणेल नात्र अच्छा आनी कारकळचे कारकळ सांते कामतील नात्तो ओके मेगेल मांव उडपा सेटल जालेलीची बँका आशिल्लीची पांगाळ नायक बँका जनरल मॅनेजर आशिल्ली ते कडेन मर्ज तर सिंडिकेट बँका जॉइन जालीची मांव ओके माय सीवी नायका धुव अच्छा मंगळूर ओके सुजीरकार आनी 7 चेल्ले एक भयणी हांव मेगेले कुळार मेगेला आनू वास्ते अत्तूर वास्ते प्रभू म्हूण बंदरार व्यार तांकां मेगेला अम्मा शशिकल म्हणून तिका लिली म्हूण आपोवचे आशिल्ले आमी 7 चेल्यो एक चेलो ऑपोजिट व्हेरी नायस सो म्हाका मेगेला अम्माली इन्फ्लुएन्स मस्त तिका मस्त आमी शिक्का मौल्य जाल्यार अम्मान आमकां मस्त शिकवणेक हॉबीज वय अबा लायक आज यू हॅव टू बी ग्रेटफुल टू आवर पेरेंट्स आमी सदां उडगास काडू अम्माली मी ताज्यांक घेवन पळयले लायक आतां एक आनी एक पर्सनल तो एक आवसू एक बायल दोन आवस म्हळ्यार 2 चेडूं म्हाका पेरंटींग दिला आनी लायक शिकयला तांकां डॉक्टर केलेलो सर सो अशें पुरो करतना तुका कशी हें कोरका पेंटिंग आर्ट पुरो कशी लायफ हें कोन्न घेतलें म्हळ्यार समतोलन कोन्न घेतलें पुरा जाणां लायफांत अप्स डाउन्स आसताची some of the times both are not on the same page म्हणटा पळय तांणी तांगेल नमून मेगेल नमून केन्नाय ऑपोजिट्स न्हू मॅच जायनाशिल्लें जाता आशिल्लें जाल्यार एफर्ट म्हळ्यार एक विशय लायफांत खंयच्याकय घालनी म्हण जाल्यार कसनय करूं जायना जितल्या कसनय जायना न्हू वग्गी रांदप कोन्न दवरचें चेडूं शिकवणेक ताका एक टायम मागीर मेगेले हॉबीज इंट्रस्ट ताका
टाइम मॅनेजमेंट इट्स व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. तू ह्या पुरा निग्लेक्ट कोण तुगेले हॉबी करता म्हळ्यार रे ताजी लाईफ वचुका नाही ताजी यांची विंगड प्रॉब्लेम. व्हेरी गुड थॉट. अँड एव्हरीबडी प्रत्येक पुरा गृहिण्यांक हांव सांगचे कसा म्हळ्यार पुरा जाणां हॉबी आसका लायफांत जाल्यार प्रायोरिटी लिस्टान तुका सन फर्स्ट म्हळ्यार एक सारको क्लियर आसका. तांत भितर बामणो चेडू घर कुटुंब तें पुरा आसून मागीर हें दवर मेगेल पर्सनली हांव कोणाकय सांगचें न्ही कर का म्हणून जाल्यार दॅट्स हाव आय वर्कड. कळ्ळें तें पुरा निग्लेक्ट कोण हेंच करून बसना न्ही हांव. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. आज तुगेले ह्या प्रायर ह्या एजारी जाल्यार यू आर सो हॅपी, यू लुक सो हॅपी अँड इन्वॉल्व्ड. आय एम कंटेंटेड. सो प्रति दिवस आनंददायक आनी तुमगे अशी स्ट्रॉंग आसका म्हण जाल्यार सो तू कसं प्रेरण मेळटस तुमकां? म्हणे सान दुखून टाइम एक वेस्ट करून म्हण मातें आसता आमकां. करेक्ट. गेल्लेलो टाइम म्हाका येयना. तुका निमगे हांव 24 घंट्यान 8 घंटे न्हीद दिता. 8 घंटे तुगेलें नाण खाण जेवण रंदप फोन पुरा कर मागीर 8 घंटे कसं करता तू म्हण निमगे वयना 24 घंट्यान तू चंद कोण ते मॅनेज करू कळल्यार कसं नाही करीत. म्हाका कितली पटी दिसता म्हगे लायफ कितली वेस्ट जाल्ले बा इतली कोरनी मागीर कसो नाही करनी अशें दिसचें म्हाका. ना मस्त केला ते तशी एक मनान येता जाल्यार ट्रू. आता तुमी व्हरून म्हाका ते दाखयले हॉल ऑफ अचिव्हर्स फेम कसं अचीव केला तर न्ही आम्ही कसं केला एक घर बांबून 2 चेडू हांव तुगेला न्हय 2 जाणां शिकयला. हे आर्ट गुत आशिल्ल्यान यू आर व्हेरी पॉझिटिव्ह. कळ्ळें. व्हेरी नायस. आता आमी रॅपीड राउंड घेवया. ओके. टँजर पेंटिंग एका शब्दार सांगचे जाल्यार कसं म्हण सांग? इट्स ब्युटिफूल. हांव व्हडड पेंटींग पळयलां. ताजे दूर राबल्यार तूं घंटे घडले राबून पळयता. हे तामिळनाडांत भयंकर नांव आसा न्हय थंयचेय सुकून सूर जालें. तंजावूर गांवांत. तंजावूर तशें तें टँजर ब्युटिफूल. लायक क्विल्टिंग रजायो ते करचे आरामदायक की टायरिंग अब्बा. मेशिनार शिवोवंचे पुरा सुलभ. मागीर 8 फीट दीग रुंद तू नेलार घालून बसून शिवोवंका तें दाट हांव गेल्यार सू भितर वचना आतां पुरा दाट हें लागता. ಕೆಲವು ಜನ कोरू पळोवन नन्गे आगू दिल्ले मारे ती निन्गे सरी म्हणला ते मागीर हांव कसं न्ही अर्द कोन्न दवरना. टायरिंग म्हण तू सोणा ते करता वता आराम जाला तांतू भितर सगळे पळयत कंप्लीट जाता रे खुशी आरामदायक. व्हेरी नायस. आतां प्रितीचे मोगाचे फूल खंयचे? मोगारे पोरंबोळ न्ही जावन मंगळूर मोगारे. मागीर ते झाड आसा मोगारे फाड्डे भारी पोरंबोळकी म्हणून कस्तूर मोगारे. कांतूच्यानी येता की फूल कांतूचे. ओके. व्हेरी नायस. आतां कसले आर्ट तयार करच्याक तुमकां एक वेळ म्हण आसा की सकाळचे दवरचे नातल्यार दनपार नंतर बसचे एनी विच टाइम डू यू प्रिफर? ना म्हाका फुरसत आशिल्ली तेन्ना सकाळी 1:30 नंतर केद जावका तेन्ना बसता सकाळचे. सकाळचे रांदप काम आसता. ओके. लायक आतां तुका एक विश दिल्यार कसं मागता? म्हाका लता मंगेशकराल पद आयकतना आश जेवची पुड दुखोवन तशी एक पद म्हण कंठ दिवक आशिल्लें देवान. आतां तुमगेले यजमानान तुमकां सपोर्ट दिलेलो आसा त्या सपोर्ट एक लायनारी हाऊ डू यू डिस्क्रायब? ही इज ऑलवेज देयर फॉर मी. ओके. आमचे गेल्यान सांगल्यार केन्नाय आसत न्ही म्हाका हेल्पाक खंयचे वेळार सांगल्यार. आतां चांग वेळू आनी वायट वेळू सो खंयची चड आमकां शिकयता? गुड टायम आनी बॅड टायम. वायट वेळ कशी शिक्का जाल्लेले आसता ते आमी आलोचन करून शिक्काचीच. चांग वेळान तूं जागृत आसून शिक्का. चांग आयिल्ले जाल्ले म्हूण सांगून उड्डू ना. कविता म्हळ्यार दोन्ही टायम परमनंट न्ही न्हू. तेवय वता हेवय वता. ऑल टायम दिस टू शॅल पास.
सो तुगेल प्रकार दोन्ही टायमात आम्ही शिकता खंडित जागृतेर शिक्का तुमगेल 2 चेडवांक तुम्ही डॉक्टर शिकयलं तांकां कसं नमुने मौल्य दिला तुम्ही पेरेंटिंग करता सान असताना तांकां प्रत्येकाचे मोल शिकयला आमी उद्दा वेस्ट करून बरोच पेपर बरोवन बरोवन उडोवचे ना तांचे भितर ते रान कशी कातर पेपर जाता पूण ते सांगताशिल्ले हांव चेडवांक मागीर पुण्यकोटील काणी सांगून महात्मा गांधील काणी पुरा सांगून तांकां फुडें केलेलें सो आनी बेगेल अन्नान म्हणचे आशिल्ले जोडचे फूड खर्चुचे नज म्हण शिकोवचे नज करेक्ट सो आमी खर्चुच्या शिकयनी आशिल्ले तुमी जोड्याची वॉन्ट्स आनी नीड्स म्हणूच मनशाले नीड्स कसं नाही लायक एज्युकेशन लायक खाण जेवण लायक ड्रेस घालणं लायक व्हॅल्यूज शिकयला वॉन्ट्स तुम्ही जोडू सुरू करता नसना म्हाका आय वॉन्ट दिस आय वॉन्ट दॅट कसं जावं ते घेयाचे व्हड कार व्हड टीव्ही कसं म्हण आमी नीड्स फुलफील करचे पेरंट्सान ते हांव तांकां शिकयलां तांणी तशें कीत असंच चांग असंच मेगेल कसं न्ही बॅड हॅबिट्स ना मेगेल मालगड पुतो MBBS शिकतर प्रॅक्टीस आनी करना म्हणून ऑल इंडिया एंट्रन्स बरोवन TISSET टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ सोशल सायन्स बरोवन थंय हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन शिकून आतां KMC प्रोफेसर जावन नॉन क्लिनिकल कॉलेज ऑफ पब्लीक हेल्थ म्हणून तांचे भितर असिस्टंट प्रोफेसर जावन आसा WHO काम केलां ताणें 2 वर्स पल्स पोलिओ प्रोग्रामा बिहारांत तुमी हांगा येयल्याक तुमगेल टायम कावणो मणिपाला सुकून आमगेल वाहिनी विश्व कोंकणी वाहिनींत येयला आसाची तुमकां मस्त धन्यवाद मेगेले तुमकां विश्व कोंकणी केंद्राक मस्त धन्यवाद हांव एक गृहिणी जावन कसं न्ही अचीव केला म्हूण म्हाका मना वचचें ना कशें की टायम वेस्ट करना मेगेल मटा घरा बसून कशें की केला तें तुमकां व्हड दिसून तुमी आपयल्याक तुमकां मस्त धन्यवाद आनी तूं सगळे केंद्रांनी दाखयले भारी छंद आसा प्रत्येक म्युझियम दवरन ऑडिटोरियम दवरन ते हॉल ऑफ फेम पळोवका जाल्ले विशय आय विश देम ऑल द बेस्ट थँक्यू सो मच तुमकां हें अशीच खुशी संतोषू आरोग्य केन्नाय आसो म्हण आमी विश्व कोंकणी केंद्रा सुकून विच्ची करता शुभेच्छा करता धन्यवाद धन्यवाद आनी विक्षकांकय आता आमी ह्या एक नमुन्या प्रेरणादायक आशिल्लें संदर्शन तुमी खंडीत आयकून आशा पुरोची तशीच आमी प्रेरण घेवया आनी आमगेलें जीवनय चंदायरी सुख शांती समृद्ध जावन वरया म्हूण सांगताची हांगा आमी मुक्ताय करताची आमगेल व्हिडिओज लायक करायची शेअर करायची आणि सबस्क्राईब करायची आणि मुखावेल व्हिडिओंतूय आमी लायक प्रेरणादायक आशिल्ले व्हिडिओज अशी संदर्शना घेवन येताची नमस्कार.